A4, page 2. A4. आपयल्या म्हूण आमकां भुरग्यांक तुज्या हे पवित्र मिसाचे भेटेतून या वयर उबारून आमची गरीब काळजां आयज तुका दिता कोतकोती तारकां वयर उबारून आमची गरीब काळजां आयज तुका दिता कोतकोती तारकां. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भावा भयणांनो, आयज आमी तिसऱ्या दिसा आमी बागयोंत लॉरेन्साचे परबेक तयारेन आसां आनी आयज पवित्र पुस्तकांतलींच उतरां घेवन आमी आयच्या दिसा नियाळ आमी करतल्या. ती म्हणल्यार धीर धरात, हांव तो, भियो नाकात. आमच्या जिवितांत कितली म्हत्वाची, कितली आमकां आदाराची, कितली आमकां घोटायेची ती आमी आज नियाळ करतल्या. आयच्या दिसा आमी हे नोवेनांत वांटो घेता तेन्ना बागयोंत लॉरेन्साचो उगडास करून ताच्या आदारान, ताच्या बळान एमिसाचे भेटेन आमकां फावो तो आदार मागून घेवया. आनी आयच्या दिसा खेरीत भाशेन आग्नेलो रॉड्रिगीस आनी ताच्या कुटुंबा पासत आमी मागुया. तशेंच मागूंक लायला झेरवासियो डिसोजा आनी सांतान सोकोर फेर्नांडीस हाच्या आत्म्या पासत, तर तांचो उगडास करुया. आनी ह्या नोवेनाची मांदावळ करतात सुखबाट कोस्तावाडो ह्या वाड्यांतलीं भावा भयणां, तर तांच्या कुटुंबाचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक एमिसाचे भेटेन आमी मागुया. आनी एमिसाची भेट आमकां सगल्यांक फळादीक आनी फायद्याची जावचे खातीर आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगलीं बरोबर देवाचे काकलुतीक उलो करून म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां विचारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदां सांकवार म्हणून सगळ्या देवतांनी भोगता. आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. Kaklut kor, Krista kaklut kor, Krista kaklut kor. Somia kaklut kor, Somia kaklut kor, Somia kaklut kor. प्रार्थुया. ओगेपणान आमच्यो गरजो आमी एमिसांत हाडुया आनी आमकां जाय तें मागुया. सर्वेस्परा तुज्या चाकरांक पाव. तुका उलो मारतल्यांक सदां दुलोबायेन वागय. तुवें आमकां रुचल्याय आनी तूंच आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी
आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ. वो उपकार आमकां कोर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेरेमायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. झेदेकिया जुदाचो राजा आसलो. ताचे राजवटकेचे सुरवातेक 4थ्या वर्सा 5व्या म्हयन्यांत आजूरचो पूत हानान्या, गिबियोन गांवचो प्रवादी, यादनीक उजीर आनी सोगले पोरचे मुखार सर्वेस्पराच्या मंदिरांत जेरेमेसा कडेन असो उलयलो. दोलबराचो सर्वेस्पर, इस्रायेलाचो देव अशें सांगता, बाबिलोनाच्या राजाचें जूं हांवें मोडलें. 2 वर्सां मदें सर्वेस्पराच्या मंदिराची आयदनां हांव परतून हाडटलों. हीं आयदनां नाबुकोझोदार बाबिलोनाच्या राजान ह्या जाग्या वेलीं व्हेलीं. जुदाच्या राजाक जेकोन्यांक, जोकींच्या पुताक आनी बाबुलोन्यांक व्हेल्ले जुदाच्या सगल्या निर्वाशांक हांव परतून हाडटलों. अशें उलयता तो सर्वेस्पर. बाबिलोनाच्या राजाचें जूं हांव मोडूंक वेतां. सर्वेस्पराच्या मंदिरांत यादनिका उजीर आनी सोगले पोरचे मुखार जेरेमायासान हानान्या प्रवाद्याक जाबाब दिवन म्हणलें, अशें जावं, सर्वेस्पर अशें करूं. तुवें बाकीत करून सांगलें तितल्या उतरां सर्वेस्पर शाती पावूं आनी सर्वेस्पराच्या मंदिराची आयदनां आनी सोगल्या निर्वाशांक बाबिलोनांत तावन परतून ह्या जाग्यार हाडूं. तरी पूण तुज्या आनी सोगल्या पोरचेच्या कानांत आतां सांगूंक वेता तें उतर चिंतान आयक. मागात हांव तुजे आनी म्हजे आदीं जे प्रवादी येवन गेले ताणें सोबार देशांचेर आनी व्हड व्हड राष्ट्रांचेर आड, झूज, बूक आनी पिडा येतली म्हूण बाकीत करून सांगलें. पूण कोण एकलो प्रवादी शांती येतली म्हूण बाकीत करीत जाल्यार ताचें उतर खरें जाता तेन्ना मात सर्वेस्परान ताका खरेपणीन धाडलां म्हूण मानून घेवंक जाता. तेन्ना हानान्यान प्रवाद्यान जेरेमेसाच्या मानीर जूं आसलें तें काडलें आनी मोडलें. उपरांत सोगले पोरचे मुखार हानान्यान म्हणलें, सर्वेस्पर अशें सांगता, 2 वर्सां उपरांत हे भाशेन नाबुकोदोनोजार बाबिलोनाच्या राजाचें जूं हांवें मोडटलों आनी सोगल्या राष्ट्रांच्या मानीन वेलें हांव तें काडटलों. उपरांत जेरेमायास प्रवाद्यान आपली वाट दवरली. जेरेमेसाच्या मानिवलें जूं हानान्यान मोडले उपरांत सर्वेस्पराचें उतर जेरेमेसाच्या कानार अशें सादलें, वच आनी हानान्याक अशें सांग, तुवें लांकडाचें जूं मोडलें. बरें आसा, आतां हांव ताचे सुवातेर लोखंडाचें जूं करतलो. कित्याक दोलबाराचो सर्वेस्पर, इस्रायेलाचो देव अशें सांगता, बाबिलोनाच्या राजा नाबुकोदोनोजाराची चाकरी करूंक ह्या सोगल्या राष्ट्रांचे मानीचेर हांवें लोखंडाचें जूं घातलां. ती ताच्या ताब्यांत आसतली. हांवें तांकां रानवट मोनजादी पर्यान दिल्यात. जेरेमायास प्रवाद्यान हानान्याक प्रवाद्याक सांगलें, आरे हानान्या, आयक, सर्वेस्परान तुका पाठोवंक ना आनी तुका लागून ही पोरजा खोटेपणां सोतमानता. म्हणटच सर्वेस्पर अशें सांगता, हांव तुका प्रितुमी वेलो काडून उडयतां. ह्या वर्सा तूं मरतलोय, कित्याक तुज्या उतरांनी तुवें सर्वेस्पराचेर कोलपूंक शिकयलें. देवाचें उतोरे. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जाबाब जावन दी.
तुझे नेम म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. आनी एकदां म्हणुया. तुझे नेम म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. फोटकिऱ्या मार्गावेलो म्हाका पयस काडून व्हर. उपकार करून तुजी समूर्त म्हाका शिकोय. म्हाका दिल्ल्या विस्वाशीपणाचें उतर काडूं नाका, कित्याक तुज्या निवाड्यांचेर हांव पातयेवन रावलां. जबाब. तुझे नेम म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. तुज्या भोगतांक तुजी खुशी मानून घेतल्यांक म्हजे भोंवतणी एकठांय जावन दी. तुजे नेमान प्रमाणें चलूंक कालीच म्हजे पातकावीन जावन दी. तेन्ना म्हाका लॉज भोगची ना. जबाब. तुजे नेम म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. नोश्टे मनीस म्हजी वाट लावंक दोळे मानतात, तरी आसतना म्हजें ध्यान मन तुजे कुशेरूच आसा. तुज्या कायद्यांक पाठ करून हांव चलोना, कित्याक तूंच म्हाका ताची समजणी दिताय. जबाब. तुजे नेम म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. उद्गार. Zoi, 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 सर्वेस्परा. Zoi, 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 सर्वेस्परा. Zoi, सर्वेस्परा. Zoi, सर्वेस्परा. Zoi, सर्वेस्परा. उंड्याच वरवीं न्हय, पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. Zoi, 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 सर्वेस्परा. Zoi, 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 सर्वेस्परा. Zoi, सर्वेस्परा. Zoi, सर्वेस्परा. Zoi, सर्वेस्परा. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आनी तुमचेय सवे आसा. मातेवा परमोडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. लोक जेवून दादोशी जाल्या उपरांत आपूण लोकांक घरा धाडटा म्हणसर जेजून शिसांक वड्यार चडूंक आनी आपणा आदीं पेले तोडे वचूंक लायले. लोकांक धाडल्या उपरांत तो एकलोच मागणें करूंक दोंगरार गेलो. 3 सांज जातोच पर्यान आपूण एकलोच थंय आसलो. पूण व्हडें भायर दर्यान पावून लारांनी बडोवतालें, कित्याक परतें वारें मारतालें. रातीच्या 4थ्या पारार जेजू दर्याचेर चलून तांचे सरशीं आयलो. आनी ताका दर्याचेर चलून येता तो पळोवन भूत म्हूण समजून ते भियेले आनी भियोन तांणी बोब मारली. पूण रोखडें जेजून तांचे कडेन उलोवन म्हणलें, धीर धरात, हांव तो, भियो नाकात. पेद्रून परतीपाळून म्हणलें, सायबा, तूंच जाल्यार म्हाका उदकाचेर चलून तुजे सरशीं येयसो कर. जेजून म्हणलें, ये. तेन्ना पेद्रू ओड्यावेलो देंवन जेजू सरशीं येवंक उदकाचेर चलूंक लागलो. पूण वादळ पळयोवन भियेलो आनी बुडूंक लागलो. बोब मारून ताणें म्हणलें, सायबा, म्हाका वाटाय. आनी रोखडोच जेजून आत पावून ताका गोट धरलो आनी म्हणलें, ओलक्या विस्वासाच्या मनशा, कित्याक म्हूण दुबावलोय? आनी ते होड्यार चडटात म्हणसर वारें थांबलें. ओड्यान आसले तांणी तांचे मुखार सरपटून म्हणलें, खरेपणी देवाचो पूत तूं. आनी पेले तोडी पावतोच ते जेनेजारेत मुल्कान गेले. त्या गांवच्या मनशांनी ताका वळखतोच 4य कडेन सांगून धाडलें आनी सोमेस्त वायटाकारांक तांचे सरशीं हाडून ताच्या आंगोस्त्राचे देगेक तरी हात लावूंक दी म्हूण तीं ताचे लागीं मागतालीं. आनी हात लायलो तितली सारकी बरी जाली.
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये वाकाणी तुका क्रिस्ता. म्हजे मोगाळ भावा भयणांनो, कोविड-19 अशें म्हणलें म्हणटच आमकां सगल्यांक बेजार येता. कित्याक कितले दीस जाले हाचे विशीं आमी आयकता, हाचे विशीं आमी उलयता, हाचे विशीं आमी जायती एके भाशेन उचामळ जाता. पूण एक मात आमी चिंतलें जाल्यार हे पिडेंत आमकां एक माक वो आमकां एक शिक्को आमचेर मारलेलो आसा. आनी तो शिक्को म्हणल्यार भिरांत आमचे भितर रिगोयल्या. आमी कितली एके भाशेन म्हणो जाता तें जावं, कशें आमी जियोंक ती पिडा घेवन आमी वचूंक जाय अशें आमी म्हणो, पूण भितरल्यान आमकां सगल्यांक एके भाशेन हे पिडेक एक शिक्को मारला, तो म्हणल्यार भिरांत आमचे भितर हाडल्या. आनी ह्याच पासत आमी आमचें जिवीत सारतना आमी खुशाल ना. भायर भोंवंक गेल्यार आमकां चिंतचें पडटा, कितें हाडूंक गेल्यार चिंतचें पडटा, कोणा लागीं उलयलो जाल्यार चिंतचें पडटा. आनी हे भाशेन आमी आमचें जिवीत सारता. पिडेक बली पडलेले जायते जाण आसात. तांतलो एकलो आमचो याज्ञीक बली पडलो आनी हे पिडेन झुजलो आनी बरो तो जालो. ताचो अनुभव असो आमकां सांगता. आनी तीन तोरांनी तो आमकां म्हणटा, अशे तरेन म्हणटा, म्हाका ही पिडा जाली, हांव बरो जालो आनी हे पिडेचो अनुभव म्हज्यान पोट तिडकीन सांगूंक जाता. आनी सांगतना पयले सुवातेर तो म्हणटा, भिरांत आमी पयसावूंक जाय आनी भावार्थ आमी धरूंक जाय. भावार्थ कोणाचेर? देवाचेर आनी दोतोरांचेर. आनी तें करूंक आमकां देवा लागीं वेचें पडटा, देवा लागीं उलोवचें पडटा. आनी एक उपाय म्हणल्यार तो म्हणटा मागणें. मागणें करून आमी देवाक उलो करूंक जाता, देवाचेर भावार्थ धरूंक जाता आनी देवाच्या आदारांत आमी भिरांत पयसावूंक जाता. दुसरे सुवातेर तो म्हणटा, एकामेकाक आमी कॉन्फिडन्स दिवंक जाय, घटाय दिवंक जाय. ओ जण एकल्यान म्हणूंक जाय की म्हज्यान हे पिडे आड झुजूंक जाता. जण एकल्याक आसूंक जाय म्हणटा वील पावर, हांव झुजतलो हे पिडे आड. आनी अशे तरेन तो म्हणटा ही घोटाय घेवन आमी फुडें पावल मारूंक जाय. आनी तिसरे सुवातेर तो म्हणटा, आमी पिडेन पडलेल्यांक, बली पडलेल्यांक आमी सांगात दिवंक जाय. तांकां भायर रावूंक जायना. बरी आसात ताणें हे पिडेन आसलेल्यांक म्हणूंक जाय, आमी आसांव तुज्या सांगाता. आनी पिडेन आसलेली अशी म्हणटात, ती म्हणटात आमकां भायर रावूं नाकात, ती म्हणटात आमकां भायर रावूं नाकात. आमी पिडेन पडल्या, आमकां वेडो घातला, आमकां भितर दवरल्यान जेवंक जेवण मेळना, उलोवपाक मनशां कोण येनात. शिकलोले आसात ते दुसऱ्यांक सांगतात तूं ताचे लागीं वचूं नाका. एकसुरी ती जिवीत सारतात. जेवणा खाणांक तांकां प्रश्न जाला. तांकां सांगात मेळूंक ओदीक अवघड जालां. रस्त्या वेल्यान तांकां सोंपेपणी भोवूंक जायना. दुसऱ्यांची खबर घेवंक वो भायर सरूंक तांकां वचूंक जायना. आनी दुसरीं ताचे खबरेक येनात. आनी ह्या पासत तो म्हणटा, ह्या भावा भयणांक जी पिडेन आसात तांकां अशी भायर रावून आमी पयस दवरल्यान.
त्या वेळार आयच्या दिसा म्हाका दिसता ही जेजून उलयल्लीं उतरां आज आमकां अदीक म्हत्वाची आनी गरजेची ह्या वेळार म्हूण म्हज्यान सांगूंक जाता. आनी ती उतरां म्हणल्यार धीर धरात, भियो नाकात, हांव तो. ह्या दिसांनी आमी आयकलां भियोवपाची गरज ना. ही उतरां आमच्या कानार पडली म्हणटच थोड्यांक आमकां राग येता, थोडी आमची ताचे विशीं टिका करतात आनी म्हणटात, आनी जायत्या तोरांनी ती एकामेकाक सांगतात आनी उलयतात आनी जायते पावटी राग तांच्या मनान येता. पूण जेजून उलयल्लीं उतरां, जेजून उद्गारलेलीं उतरां हे भाशेची उतरां न्हय ती. पूण खऱ्यांनीच ताचेर आमी नियाळ करपाचो आनी आमच्या जिवितान एक निर्णय आमी घेवपाचो. नाजाल्यार चालत्या जिवितान पळयात, एकसुऱ्याक दुसऱ्याचो सांगात जाय, पिडेन आसलोल्याक आपल्याक बरो जावंक जाय, समाजान भायर आयलोल्याक ताका समुदायान जागो जाय, वायटान जियेतोल्याक आपलें जिवीत बदलूंक एका बऱ्या मनशाची बुद्धीची गरज जाय. आनी हे भाशेन सण एकलो आमी एकसुरी कशी जियेना, पूण आमी सांगातान जियेता आनी त्या पासत आमकां ही उतरां अदीक गरजेची. आनी पवित्र पुस्तकान आमी नदर मारली जाल्यार आमी आमचे आंकवार मारया, देवाच्या पुताचे आवयचेर आमी नदर मारया, तेच्या जिवितांतली थोडीच घोडितां आमी उगडास करुया. पयले सुवातेर मारिया जाणा जाली की आपूण गरबेस आसा, तशीच आपली मावशी भयण एलिझाबेथ गरजेर आसा. तेन्ना ती आपणाचें विसरून ती आपले मावशी भयणीक भेट करूंक वेता. कित्या खातीर? तिका सांगात दिवचे खातीर, तिका आदार दिवचे खातीर आनी तिच्या ह्या वेळार ताचे बरोबर रावचे खातीर. दुसऱ्या अध्यान जेजू जेन्ना तो कोश्टवतालो, कालवार दोंगर तो आपल्या खांदार कुरीस घेवन वेतालो, तेन्ना ही आवय न्हय फकत एके भाशेन ताच्या बऱ्या वेळार, पूण ह्या वेळार ताच्या कोश्टा वेळार ताका सांगात करताली. दुसऱ्या अध्यान ताका घोटाय दिताली, बळ दिताली हे कोश्ट फुडें व्हरूंक. जेन्ना जेजू मेलो आनी जेजू मेलो म्हूण शीस भियेले आनी हे सगळें सोंपातलें अशें ताच्या मनान आयलें, तेन्ना आंकवार मारिया ताचे बरोबर आसली आनी तांकां सांगात करताली आनी तांच्या सांगाता तांकां घोटाय दिताली. आमच्या सारक्या जिवितान आमी पळयत जाल्यार तशें आमी जाता. एकलो परिक्षेक जबाब दितलो भाव ओ भयण जायते फावटी भिरांत आनी परिक्षाक कितें हांव जबाब दितलो त्या वेळार आमकां ताका सांगात दिवलो जाय. घडये हांव ताचें शिकोप करून हांव ताची परिक्षा बरोवचो ना, पूण ताचे बरोबर हांव आसल्यार ताका घोटाय दिल्यार अदीक नेटान ते शिकतले आनी अदीक बरे भाशेन आपलो जबाब दिवंक पावतले. कितलीं आमची भावां भयणां आमच्या समुदायान आमच्या घराब्यान एकसूरपण सारतात, पूण ह्या वेळार घडये हे एकसूरपणान तांकां कोणाचो तरी सांगात जाय, कोण तरी तांचे लागीं उलयतलो जाय. ह्या वेळार तांकां इल्लो सांगात मेळ्ळो जाल्यार आमचे आपले एकसूरपण विसरोन आपल्या बरोबर कोण तरी आसा अशें तांकां दिसता. गंभीर पिडेक सांपडलेलीं जायतीं भावां भयणां आसात, न्हय फकत कोविड-19 पूण जायते तरांची पिडा आसा. घडये आमी तांचे दोतोर जावचें ना, पूण हे पिडे वेळार तांकां तर आमी एके भाशेन घोटाय आनी बळ आनी आमच्या मागण्यांचो तांकां आदार दीत जाल्यार तांचें जिवीत अदीक बरे भाशेन ही पिडा तांकां सोसूंक देवाची घोटाय बळ तांकां मेळटलें, आमचो सांगात तांकां मेळटलो. हे भाशेन चालत्या जिवितान तर आमी अणभवलें जाल्यार आमकां दुसऱ्यांची गरज पडटा, दुसऱ्यांचो आदार जाय जाता, दुसऱ्यांची एके भाशेन बरें उतर आमकां जाय जाता, दुसऱ्यांची बरी बूद जाय जाता जाल्यार खेरीत भाशेन आमी चिंतूंक जाय ह्या वेळार हो जेजू आपल्या शिसांक सांगात आनी घोटाय दिता.
न्हय फकत ह्या वेळार पूण आख्खें ताचें जिवीत पळयलें जाल्यार पिडेन आसलेल्यांक तो पावता, एकसुऱ्यांक तो पावता, पातकान जियेतोल्यांक तो पावता, सांडलोल्यांक तो एके भाशेन परतून समुदायान जागो दिवंक वावुरता आनी हे भाशेन आपलें आख्खें जिवीत दुसऱ्या पासत तो भेटयता. आनी ह्या खातीर आयच्या दिसा जेन्ना आमी ही जेजूची उतरां आमी नियाळटाव तेन्ना आमी आमकां एके भाशेन ती आमकां लावया. आमच्या असल्या एकसूरपणार पिडे वेळार आमकां जशी ही घोटाय दितली उतरां तेन्ना दुसऱ्यांचें दूख, दुसऱ्यांची पिडा, दुसऱ्याचें एकसूरपण आमी समजुया आनी तांकां आमी घोटाय दिवया आनी म्हणुया, धीर धर, भियो नाका, हांव आसा तुज्या सांगाता. हें तर आमच्या जिवितान आमी केलें जाल्यार घडये दुसऱ्यांचें जिवीत जायते आमी लोळू करतले, दुसऱ्यांक समाधान बरे भाशेन जिवंक आमी आदार दितले आनी आमचे भितरलें ही भिरांत आसा ती आमी पयस करतले. तर आयच्या दिसा हीच कृपा भाग्योन लॉरन्साचे मजतीन आमकां मागून घेवया. उबी रावया आनी हे देवाच्या उतराक आमी जबाब कसो दिवन आमची मागणी ह्या वेळार भावार्थान देवा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले पोरजेक उतरांनी आनी कोन्यांनी कोश्टां पिडे वेळार घोटाय आनी बोल दिवंक तांकां कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमचे मागणी आयकून घे बापा. आमच्या कुटुंबांत आनी शेजाऱ्याक जायतीं आमचीं भाव भयणां पिडेन वा आर्थीक परिस्थितीक लागून कश्टावतात. तांचे सोबे आमी हुस्को दवरूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमचे मागणी आयकून घे बापा. आयच्या नोवेनाची मांडावळ कोत्तेल्या सुखबाट कोस्ता वाड्याच्या दर एका कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमचे मागणी आयकून घे बापा. थोडोसो वेळ आमची मागणी आमच्या मनान आसात ती देवाक आमी सांगुया. भोव मोगाळ बापा, ह्या तुज्या भुरग्यांची मागणी तूं दयेन मानून घे. जसो तूं आमचे सोवें हुस्को दवरताय, आमच्या आदाराक पावताय, आमकां घोटाय दिताय, आमचें जिवीत सोंपें करताय, तेच भाशेन आमी दुसऱ्यांचें चिंतून दुसऱ्यांक आमी घोटाय दिवंक, दुसऱ्यांक आमी आदाराची जावंक आनी घडटा जाल्यार तांकां आमी पावूंक आमकां तुजी कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. आमची कळसां दवरता, सूख आनी दूख सोडून गेले, जेजू तुका भेटयता. सूख आनी दूख सोडून गेले, जेजू तुका भेटयता. मोगाळ बाबा भयणीनूय आमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्याच्या मनान आनी मोहिमेन आमच्या नेके पवित्र विचाराक सर्वेस्पर मानून घेवंक.
सर्वेस्परा प्रसून जावन ही देणी पवित्र कर. ताका आमी आतां भेटयता ते बोलये वरवीं आमी तुका सदां ओंपलोलें बलिदान जावंक निर्मी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर काळी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमता. जिव्या बाबाडटान ताचें पुनर्जीवनपण परगडटा. तीर बरवशान ताचे मोहिमेवो नेण्यांक कोत्रेकता. देखून आतां देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबरांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नामी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडलें. वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तिसपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुडलें. तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावाडताचो गूट परगोटुया. जेसू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेसू नव्यान येतलो. जेसू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. आनी वो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंगळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां तुजी इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती तिचो पोती भाग्यवंत जुसे, भाग्यवंत धर्मदुतां आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पदवीदार बापा, सरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलां तें प्रार्थन सगळीं म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी.
आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडो दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवाशनोत रेखताव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. सोमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुमिया, तूं म्हजे भितर म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगडा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक हांव तुका संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या कारसांत ये. तूं म्हज्या कारसांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटतां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या सर्गीच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्यान जिवान आनी गोठायेन भरल्याय. सर्गीचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून यात जेजू क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Fakitu Pritver Deva Purjitu Jesus Sarko Golitu Inakraku Jezucia Pritver Boros Kostoloi To so sorgar sodakal Amchi rakvor kortoloi Amchi kalsa ubaro Tuka bokta vakanta Povitratmya sangatim Papa puta gadir vasta
Bagion Lorenz आमचे पासोद विनंती कर. क्रिस्ताची उपासणी प्रार्थुया. बापा, तुझ्या मोगाच्या उज्यान पेटोन बागियोन लॉरेन्स दुर्बळांचे सेवेन विश्वाशी रावून आणि रोगसाक्षाचे कोष्ट मरण सोसून मोहिमेवून जावंक पावलो. ताच्या मोगासारको दुर्बळ्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडोय आणि ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां बळ दी म्हूण आमी मागताव. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. देवाचो आदार आसूं आमचे थाय. Martir Sant Lorenz, Burgets poni satkieloi tuka, Roma shara, Pran Carloi tu sobokta, Vadu Kokण्याची पोरजा रोमा शारान प्राण काढलोय तुझो भोगता